आमचे स्नॅक स्पॉन्सरर चिराग दत्ता नायक हांकांय हांव येवकार दिता. जे जावपाचें आसा तेका इंटरनॅशनल टेक्निकल ऑफिसर म्हणून आमच्या गोंयचे लिमा लुईस सर यांचे निवड जाल्ली आसा. तेज्या बद्दल तांकां कॉंग्रेच्युलेट करता. आमच्या गोवा खोखो खातीर एक व्हडली गजाल. तुमी सगळ्यांनी ताळ्याचो गडगडाट करून सराक कॉंग्रेच्युलेशन करचे. तशेंच हांव मागता की आमचे गेस्ट दिगंबर बाब कामत यांनी आमच्या सराक पुष्पगुच्छ दिवन त्यांचे कॉंग्रेच्युलेशन करचे. हांगा उपस्थित रावले ही आमकां खुशीची गोष्ट आसा. त्याच बरोबर नावेलीचे आमदार बाब उल्हास तुयेकार, तशेंच मडगांवचे एक नामनेचे तरुण उद्योजक चिराग नायक, तशेंच म्हणजे ऑल गोवा खोखो असोसिएशनचे वांगडी हांगा सगळे हांगा आवर्जून उपस्थित रावले. त्या खातीर हांव तांचोय बीन उपकारी आसा, ऋणी आसा. आनी आमकां असोसिएशनाक आमकां एक पदाचें मान मेळ्ळें म्हणटा तें आमचो चेअरमॅन लिमा लुईस सर हाका इंटरनॅशनल ITO म्हणून जी मान्यता मेळ्ळी आनी तो आतां ते आमकां गोंय राज्याच्या वतींतल्यान तो रिब्रँड करतलो. हाचींतलो आमकां भोवमानाची गोश्ट, व्हडली गोश्ट आनी खंयच ना. हाचेर आशिल्ले मानेस्त, हांगा जमिल्ले हेर मानेस्त आनी ह्या सुवाळ्याचे खरे मानेस्त हांगा जमिल्ली माणकुली भुरगीं आनी खेळगडे, तुमकां सगळ्यांक नमस्कार आनी सुप्रभात. एकूच गोश्ट सांगता, खूबदां आमी सांगल्या पूण हें वातावरण पळोवन म्हाका अनेकदां सांगन दिसता. भुरग्यांनो, एक चली भुरगो जावन नाजाल्यार एक चलो भुरगो जावन ताका जन्म दिता एक आवय बापूय, ताका वाडयतात आवय बापूय, पूण त्या भुरग्याक एक खेळगडो म्हणून जन्म दितात असले इव्हेंट. सो हांव ऑर्गनायझर्सांचे देव बरें करूं म्हणटा. कॉंग्रेच्युलेशन्स टू ऑल. थँक्यू व्हेरी मच. थँक्यू चिराग बाब. नेक्स्ट हांव मागता नावेली मतदारसंघाचे आमदार बाब उल्हास तुयेकर यांचे कडेन 2 उतरां आमकां सांगची. ऑल गोवा खोखो असोसिएशनातर्फे आयोजित केल्ल्या ह्या आयच्या अवेअरनेस कार्यक्रमाक आमच्या मदीं आसा मडगांवचे आमदार आनी आदले गोंयचे मुख्यमंत्री दिगंबर कामत, खोखो असोसिएशनाचे अध्यक्ष बाब सुनील नायक, तसेच चिराग, बाकीचे सगळे खोखो असोसिएशनाचे पदाधिकारी. खूब बरें दिसता की आमच्या भारतान हे वर्ल्ड कप जाता आनी त्या खातीर आयज आमच्या गोंयांसून हे अवेअरनेस करपाक, जागृताय करपाक आनी लोकांक कळपाक ह्या खातीर आयज अवेअरनेस जाता. हांव खोखो असोसिएशनाचें अभिनंदन करता आनी हांगासल्या जमलेल्या सगळ्या माणकुल्या भुरग्यांचें अभिनंदन करता. तुमी बी मुखार आमचे गोंयचें नांव फुडें काडपा खातीर आमचे गोंयच्यान खुबशे भुरगे हे खोखो वर्ल्ड कप खेळपाक तुमी सुद्दां तयार जावपा जाय आनी आतां पासून तुमी तयारी करून प्रॅक्टीस करपा जाय. आनी एसोसिएशनान सांगल्या त्या प्रमाणे आमचे हो खोखो पयलींचो एक ल्हान टायम भुरगेपणाचो बरो खेळ, पूण आतां खंय तरी तो कमी जायत गेला. व तुमी परत त्याची उर्जा वाडोवपा खातीर प्रत्येक स्कुलांनी हो खोखो खेळ खेळपा खातीर तुमी तांकां प्रोत्साहन दिवपा जाय इतलें मागता आनी देव बरें करूं. आमचे हांगा प्रेझेंट आशिल्ले आमचे चीफ गेस्ट गोंयचे आदले CM आनी मडगांवचे करंट MLA दिगंबर बाब कामत यांचे कडेन मागता की यांनी 2 उतरां दिवन तुमचें मनोबल वाडोवचें. भारत माता की. आम्ही सगळे आज आयल्यात हिंदुस्थानाच्या इतिहासात पहिले खेपे देशी खेळाचो वर्ल्ड कप जाता. एक तेप आशिल्लो की खो खो, कबड्डी हे नामनेचे खेळ आशिल्ले. आता ह्या खेळाच्या जाग्यार नाका आशिल्ले खेळ आयल्या, विदेशी खेळ. पण प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जायत वचून ताणें एक ठरयलें की देशी खेळाक प्रोत्साहन दिवप. ताची इच्छा आसा की 2035-36 ऑलिम्पिक्स जे जातले ते ह्या देशांत जावचे अशी ताची वीश आसा. आनी म्हणून पयले खेपेक ह्या देशांत वर्ल्ड खो खो चॅम्पियनशीप जाता ही आनंदाची गजाल. सगळ्यांच्या दृश्टींतल्यान देशी खेळ वयर सरता आनी तातले तातूंत बाब सुनिलान सांगले त्या भशेन आमचो लिमा लुईस हो गोंयचें प्रतिनिधित्व त्या
हातून वर्ल्ड कपाक करता ऑफिशियल म्हणून ही आनी आनंदाची गजाल. हांव लिमा लुईसाचें अभिनंदन करता की इतल्या वर्सां हांव ताका खूब लागींच्यान पळयलां. कितलीं वर्सां जालीं तो खो खो घेवन उबो आसा, खो खो खातीर काम करता आनी आज ताची तपश्चर्या फळाक येता. बाब सुनील नायक जो खो खोचो अध्यक्ष ताणें भरपूर काम केलां खो खो वयर काडपा खातीर आनी परत एकदां खो खोचे बरे दीस ह्या देशांत येवपाक लागल्यात अशें दिसता. त्या खातीर हांव तुमच्या सगळ्यांचें अभिनंदन करता. तुमी सगळे इतले सकाळ फुडें आयल्या हे रॅलीक भाग घेवपा खातीर. म्हण तुमकां सगळ्यांक काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. जय हिंद, जय गोवा. वाडत चल्ली आसा पण मातीचे खेळ जे खूब फाटीं उरयले आनी ह्या फायट पयले फावटच वर्ल्ड कप जे खो खोचे करून घेता. हाजे खातीर आमच्या आयज ह्या अवेरनेस कॅम्पा खातीर आमकां आमचे मडगांवचे आमदार सर दिगंबर कामत, तशेंच उल्हास तुयेकर सर नावेलचे आमदार, तशेंच चिराग नायक सर आनी बाकीचे आमचे वांगडी हांगा हाजीर आशिल्ले. सो तुमकां जी माहिती जो खो खोच्या बाबतींत दिगंबर सरान सांगिल्ली आसा आनी तेणी आपलो मोलादीक जो वेळ जो आसा काडून जो हांगा हाजीर आशिल्ल्यान हांव तांकां देव बरें करें म्हणटा. भारतान खो खोचे खो खो ह्या खेळाचे वर्ल्ड कप आयोजीत करता आनी हे पयले खो खो वर्ल्ड कप जावन आसा. खो खो हो खेळ हो मातींतलो खेळ जाल्ल्या कारणान आमी गोंय राज्यान ताजें प्रमोशन करपा खातीर शाळेच्या भुरग्यांक हांगा सगळ्यांक एकठांय करून ताजी आमी एक अवेरनेस रॅली अशी आयोजीत केल्ली आसा. ह्या हातूंतल्यान भुरग्यांनी ह्या मातींतल्या खेळा कडेन आकर्शीत जावपा खातीर आमी हो आमगेलो एक प्रयत्न आसा. खो खो खेळ हो मातींतलो जाल्ल्या कारणान गांवांतल्यान दुर्मीळ जायत चल्लो आसा. परत आमी तो परतो सगळ्या मुखार आमी दवरपाचो प्रयत्न करता. खो खोचें अवेरनेस जावचें हो हाजे मागचो आमचो उद्देश जावन आसा. सो केन्ना जातलें वर्ल्ड कप? खो खोचें वर्ल्ड कप तुगेलें दिल्ली येता त्या 13 जानेवारी 2025 ते 19 जानेवारी 2025 पर्यंत चालू आसतलें. ह्या हातूंत तुगेले ह्या खो खोच्या हातूंतल्यान जवळ जवळ 25 राष्ट्रां भाग घेता, सहभागी जाता. ह्या राष्ट्रां भितर तुगेल्यो दादल्यांच्योय टिमी आसतल्यो आनी बायलांच्योय टिमी पार्टिसिपेट जातल्यो. The world goes. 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 The world goes.